पळय आमी ल्हानाचे व्हड ह्या मडगांव भागांत जाले आनी स्पेशली आमचें घर म्हणटा तें सामकें म्युन्सिपालिटीचे फाटल्यान आनी आमी ल्हानाचे हांगासर व्हड जातना अशें पळयलें की पयलीं जें पळयलें न्ही हांगा एक शिस्त आशिल्ली. पूण हल्लीच्या काळार मडगांवां बार्रां आनी पळय तावेर्नां इतलीं वाडल्या ताजे खातीर हांगासर हे मायग्रंट जे पळय म्हणजे जेका परप्रांतीय मजूर पळय म्हणटा न्ही आमी ते येता हांगासर. तूं आतां बारीक जर पळोवपा वचत हेजे इतल्यो क्रायम घडटा जावं कितें दरोडे पडटा जावं खून जाता मारामारी जाता ताजे मूळ उद्देश म्हणटा पळय जर तूं रूट लेवलाचेर वचत हे जे अनआयडेंटिफायड मायग्रंट पळय कोण येता हांगासर गोंयांत तो म्हणटा तो मेन प्रॉब्लेम. आनी दुर्दैवान अशें जाल्लें आसा की मडगांवांत जे मडगांव न्ही ऑल गोवा भर हेंच चलना. मेजर पळय सिटी आसा खंय पिवपाक मेळटा खंय फुकट खावपाक मेळटा थंय हे मायग्रंट इतले भरलेले आसा कित्याक गोंयकार आमी दिलदार मनाचे मनीस. कोणाकूय जेवण बिवण सहजपणे दिता भीक सुद्दां घालता आसतना फाटीं फुडें पळयना. आनी सोरो तर तांकां इतलो सवाय मेळटा की हांचो फ्लो इतलो येता गोंयांत इतलो येता अबे हे खंयच्यान आयल्या कोण हे हांकां आधार कार्ड आसा ना आसा हाजो पत्तो कोणाच कडेन ना. सो आयज मडगांवची बारीक जर दुर्दशा पळयत तूं अशी वायट परिस्थिती आसा. मडगांव म्युन्सिपालिटीचे फाटल्यान घे तूं थंय तुका शेकड्यांनी लोक सकाळीं फुडें तुका थंय दिश्टी पडटा. तांचे कडेन कांय आधार कार्ड हे ते म्हणटा कांयच आसपाना आनी पळोवपाक दिसता ते तुका गुन्हेगारी प्रवृत्तीचे जावं मस्ती करपाचे दंगेखोर टायप. तूं मडगांव म्युन्सिपालिटीचे मुखाल्ल्यान पळय गार्डन जें पळय आसा आमचें गार्डन हें ल्हानपणान आमी थंय खेळटाले ते घोड्यार बसताले घसरगुंडेचेर उडयो मारताले. सो हें आमची एक हें आशिल्लें मडगांवकारांचें की प्रत्येक मडगांवच्या कॉर्नराचो मनीस थंय खेळपाक येतालो. जाणटेले लोक रातचे थंय रावन तुगेले रेडिओ आयकतालो बातम्यो आयकतालो. पूण आयज परिस्थिती अशी गार्डनाचे प्रत्येक बेंच पळय आसा ताजेर थंय तुका हे बेबदे आनी लावारीस मनीस न्हिदलेले जावं बसलेले मेळटा. हाजे मुळे कितें जाता जे पळय कोण पर्यटक गोंयांत येता जावं एक गोंयकार एक कोण एक बसीक रावपाक सोदता तांकां थंय बसपाक मेळना. सो शासनान हाजेर खंय तरी उपाय काडून हे परप्रांती पळय आसा न्ही तांचेर कितें तरी उपाय करचोच पडटलो. बाबा ती आमची जबाबदारी न्ही म्युन्सिपालिटीची जबाबदारी. पुलिसांक जर सांगात पुलीस म्हणटा ती म्युन्सिपालिटी जबाबदारी. म्युन्सिपालिटी म्हणटा हें काम करपाक आमचे कडेन मनीस मॅन पावर ना. मागीर मडगांवकारांनी हें कोणा विचारप काय कोणा सांगप. म्हजी नम्र विनंती आसा शासनाक की हाजेर तांणी पूर्णपणे तोडगो काडपाक जाय. हें तर तांचें आधार कार्ड तांची आयडेंटिटी ही कंपल्सरी करपाक जाय कोणूय हो. कित्याक प्रत्येक भारताच्या नागरिकाक खंयी वचपाचो मुक्तपणे संचार करपाचो हक्क आसा ताजे बद्दल आमचें कांयच दुमत ना. तुमी बसा पूण ती हळशीक करूं नाका थंय पिवोन मस्ती करूं नाका. पिवोन थंय तुमी हळशीक पळय रस्त्यार करता ती आमच्यांनी पळोवनू जाता जावं तातूंतल्यान आमकां चलपाक मेळना. सो हे जे परप्रांतीय लोक जे पळय आसा हांचो शासनान बंदोबस्त करचो हीच आमची सरकारा कडेन मागणी.